A24 आम्ही दुसरा श्लोक गायलेला. संपलेल्या फ्रांसिस रोड्रिगीस हाच्या आत्म्या खातीर म्हयन्याचे मीस. तशेंच संपलेल्या सांताना इस्कोलास्टिका वाज दुसरें इंतेसांव आनी तिसरें इंतेसांव पेद्रो आंतोनी सुवारीस हाच्या आत्म्या. तशेंच मागूंक लायला शॉन बातिस्ता ताचो जल्माचो दीस आनी पिडेंत आसात दुयेंत आसात तांचे पासत मागुया. नी भेट देवाक मानता तसली जावचे खातीर आमी पातकी म्हूण ओळखून घेवया. काळजांतान दूख धरतल्यान मोक्षान दिवच्या तुका बापान धाडला. सुमया काकूट कर तूं पातक्यान कापोवंक आयलाय क्रिस्ता काकूट कर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सुमया काकूट कर. सरपोत बेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बक्षून आमकां सासणाच्या आशिर्वादाक पावोवंक प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा पवित्र समृद्धीचे सगळे नेम तुवें तुज्या अंतलेच्या मोगाचेर थारायल्याय. तुज्या आज्ञा पाळून सासणाच्या जिविताक पावंक आमकां पावोवंक. आमच्या समया तुज्या पुता जेजू क्रिस्तांव देशी तूं खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता राजवट चलयता देवा सासणाच्या सासणा. उपदेशकाच्या पुस्तका वेलें वाचप. पोलकेपणाचें पोलकेपण म्हणटा उपदेशक. पोलकेपणाचें पोलकेपण सगळेंच पोलकेपण. सुर्या पोंदाक गांमेवन मेवन वावरून मनीस कितें जोडटा. एक पिणका वेता आनी दुसरी पिणका येता पूण प्रितूम सदांच तशीच उरता. सुर्या उदेता सुर्या पडटा मागीर तो आपले सुवातेर वेगान धांवता आनी नव्यान उदेता. वारो दक्षिणेक मारता आनी उपरांत उत्तरेक वेता. तो परतून परतून घुंवता आनी नव्यान घुंवूंक वेता. सगळ्यो नदी दोर्यांत वेतात पूण दोर्या केन्नाच भरोना आनी तोरी धांवतात तुवें नदीर व्हांवून व्हांवून व्हांवता. सगळ्योच वस्तू आमकां त्रास दितात. खंयच्याच मनशान म्हणूंक नजो. पळोवन पळोवन दोळे उगवना. आयकून आयकून
जावपाचें ना, कित्याक आदी आसलें तशें परतून जातलें. कितें केलां तें नव्यान करतलीं. सुर्या पोंदा नवें कांयच ना. पळयात, ही एक नवी वस्त अशें खंयचेय वस्तू विशीं म्हणूंक जाता. जायतो काळ आमचे आदीं ती आसली. आदल्या काळांत घडलेल्यो उगडास मात उरना. तेच परी फुडल्या काळाच्या मनशांक येत्या वर्साचो उगडास उरचो ना. देवाचें उतर हें देवाचे उतर. आमचो जबाब जावन दी. सर्वेस्परा पिणकेचे पिणकेक तूंच आमचो आसरो. आनी एकदां म्हणुया, पिणकेचे पिणकेक तूंच आमचो आसरो. मनशाच्या पुतां दुवानो चलात परतून. ह्या एकाच उतरान मनशाक तूं परतून मातयेक धाडटाय. कालचो दीस येवन गेलो, रातचो एक पार सोडून वेता. अशी तुज्या दोळ्या मुखार 1000 वर्सां. जबाब, सर्वेस्परा पिणकेचे पिणकेक तूंच आमचो आसरो. उच्च्या वेळचें सोंपोन कशें फुटल्या तोंडा परी मनशाचो जीव तूं नाच करताय. सकाळचें तें किल्लता आनी वाडटा. सांज पावली म्हणल्यार पावून सुटता. जबाब, सर्वेस्परा पिणकेचे पिणकेक तूंच आमचो आसरो. आमचे दीस कितले थोडे ते आमकां विसरूंक दिवं नाका. तेन्ना आमच्या काळजाक मेळटली जाणवाय. परतून ये सर्वेस्परा. केन्ना पर्यंत रागाबरीत रावतलोय? तुज्या चाकराचेर तुका चुरचुरे दिसूं. जबाब, सर्वेस्परा पिणकेचे पिणकेक तूंच आमचो आसरो. दीस उजवाडटा तुज्या मोगान आमकां धादोशी कर. दिसाच्या दिसा आनंदान आनी संतोशान आमी उल्हासोशें कर. सर्वेस्पराचें गोलेपण आमचेर देवू. आमच्या हाताचो भाव सुफल कर. पळय, आमच्या हाताच्या वावराचेर तुजो आशिर्वाद घाल. जबाब, सर्वेस्परा पिणकेचे पिणकेक तूंच आमचो आसरो. उद्गाराक उबी रावया. कोणूच बापाशी वचना वगोर म्हजे सोबे. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. लुका परवणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. हेरोद खूब राजा घोट्टालें आयकून हुस्वतालो, कित्याक कांय जाण जो मेलेले तो जिवंत जाला अशें म्हणत. दुसरी इलिजा नव्यान दिश्टी पडला म्हणत. तोरेर आदल्यांतलो कोण एकलो गवादी जिवो जाला अशें म्हणत. पूण हेरोद म्हणूंक लागलो, जुआंव ताचे शीस हांवें तर कापली. जाचे विशीं ह्यो खबरो हांव आयकता तो कोण तर, आनी ताका काशा पळोवन तो आशेतालो. जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. कोणाचें नांव चल्लां कोणाचें नांव चल्लें सांगता.
सांगता आनी थोडे वखदां खूब कमी जातला सांगता हांवें आतां सांगलेलें म्हाका उगडास करता म्हाका उगडास उरता आनी 70 वर्सां जालीं आनी हे दिसता आनी आज वाचपान आमी आयकलां मनीस गोश्ट करता ताचें ताका कितें मेळटा मनशा कुळाक देवान एक किरीट भाव करून दिल्लो आसा तो हांव मेळटा तो कोत्ता तें सगलें कुळ्याक एक नवी वस्त अशी खंयचेय वस्तू विशीं म्हणूंक जाता जायतो काळ आमच्या आदीं आसली आदल्या काळार घडलेल्याचो उगडास मात उडोना आदल्या काळार घडलेल्याचो उगडास मात उडोना तेच करून फुडल्या काळाच्या मनशांक त्या वर्साचोय उगडास उगडास उरचो ना आनी दर्शनार शिकतना जायत्यो भासो शिकता जावं पुर्तुगेज इंग्लीश लातीन ग्रीक फ्रेंच मराठी आनी जायते भाशेन भासो शिकता पूण आमकां उगडास खंय उगडास उरता उलयता तसो उगडास जावं एक भास शिकता आमी ग्रीक आरामायक हे शिकल्या पूण उगडास आरामायक जेजू उलयतालो ती भास आनी जेजू उलयतालो ती भास आनी कांयच उगडास हें तर आज आदल्या काळार घडलेल्याचो उगडास मातूर ना तेच परी तेच परी फुडल्या काळाचो मनशान त्या वर्साचो उगडास पयले वाचपाक आमी हे वाच आमी शिकल्यात आनी हे मनांत आहा आनी तें म्हणल्यार आरामायक भाशेन हिब्रू भाशेन म्हाका येता म्हाका येता म्हणजे आयचें वाचप आयकलां तेची उतरां आयचें वाचप आयकलां तेची उतरां पोलकेपणाचें पोलकेपण म्हणटात उपदेश पोलकेपणाचें पोलकेपण सगळेंच सगलें पोलकेपण तुजे लागीं जायती गिरेस्तकां येता तुजे लागीं जायते व्हडलो बांगलो आहा म्हजे लागीं व्हडलें मोटर आहा म्हजे लागीं प्लेन हेलिकॉप्टर आहा आनी म्हजे लागीं आनी हांवें जायते शिकलां तें सगळें विसर केलें एक आमची बाराकी भयण आहा शाकुंतला देवी आनी ती लिव्हिंग कंप्युटर कशी कसलोय प्रश्न मॅथ्साचो रोखडो विचारता पूण मागीर उरपाक ना तेजे मनाक जाणटी जाता आनी हें आज पयलें वाचपाक आमी आयकलां सगळेंच पोलकेपण आनी भांजलान तर आमी आयकलां भांजलान तर आमी आयकलां हेरोड ताणें जेजू पळयल्लो आनी थंय दिसलो जेजू जॉन बातिस्ताक पळयल्लो आनी थंय दिसलो जॉन बातिस्त स्वता पासत उलयतालो सत उलयले आनी ताका दुखले आनी ताका भोंवकळी आनी ताका ताची गोमटी देखून कातून ताणें लायली मारलो पूण तो मागीर जेजू येतच म्हज्या मिलाग्री करून जायते लोक ताचे फाटल्यान येता
सुचपलो ताका हांव पळोवन आशेता एक पाटी पळयलो पूण ताची कॅर घेवन ताका त्रास दिले ताका मारलो बांबोळी जिवांचे शीत हांवें तर कापले जाचे विशीं हो खबरो हांव आयकता तो कोण म्हणटो जेजूस जाचे सगळे भावार्थ आसा ताचे सगळे देव शियेता हेरोद राजा जेजूची खबर आयकून दुसपलो तो जेजू पळोवंक सोदतालो भावार्थाच्या दोळ्यांनी न्हय पूण दुबावाच्या नदरेन तो जेजू पळोवंक सोदतालो भावार्थाच्या दोळ्यांनी न्हय पूण दुबावाच्या नदरेन देखून पटवलो आज आमच्या मोगळा जेजू तुका पळयोवन आनी म्हज्या जिवितान बघून म्हाका भावार्थाचे दोळे Victoria number C7. हे तुमच्या घातले विधान आपल्या मनात आणले आमच्या नदीकडून विचारावा सर्वेश्वर आमच्या बापा तुझे पोरजेची देणी प्रसन्न जावन मानून घे ती बदलून जेच्या कुडी रक्ताचो संस्कार आमकां आतां तूं घडून दितलो म्हूण आमी भावार्थान सदमनता तर ह्या संस्काराचो भरपूर फळ आमकां मेळोसो कर म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे सौम्य आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिवसिया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पोद विदारा आनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व ताय आमी तुका दिनवासून पावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आमचे दिनवासण्याची तुका कसलीच गरज ना तरी तुका आमी दिनवासता जाल्यार तेंय तुजेंच आमकां आनी केलें आमच्या दिनवासण्याच्या प्रार्थनान तुजी वडवीक बिलकुल चडना तरी असलें प्रार्थना करून क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमीच तुजे कृपेन वाडत येता देखून स्वर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दरबार तुका मान भोवमान दिता तांचे बराबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी गायता दरबाराचो सर्वेस्पर तूं स्वर्ग आनी संवसार बरा तुज्या
उत्सर्गी विकास सर्वेस्पराची नवी येता तत्वाचोय उत्सर्गी विकास बापा खरंच तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून हीन देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमचे सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी आपलेच कुशीन गोश्ट मरण सोंसूंक वयच्या आदीं ताणें उलयतलो तुका दिलबासून तो मोडलो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच परीन जेवण जातोच ताणें गांवस विकली तुका नव्यान दिलो आसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी हातूंतलें पियात ही म्हज्या रगताची गांवस नव्यान सासणी कोराचें रगत पातकेंचें मोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वालोवतलें हें म्हज्या व्यासाक कर आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणची गांवस तुका समर्पिता तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करून आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दीत आसता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमी समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बाप्पा फिलीप नेरी आमच्या भोवणी बाप्पा सगल्या यादनीची वर्ग बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय सर्वेस्परा तुज्या चाकरा फ्रांसीस रोद्रिगेजाच्या आत्म्याची काकूट कर ताका 1 म्हयनो जालो तुवें आपोवन गेलोय जसो पविस्नाना वरवीं जेजू बरोबर तो मेलो तसोच ताचे बरोबर तो पुनर्जीवन जाला पुनर्जीवनपणाचो बरोबर सदरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन तूं मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोट जळीत मुखामोळ पळयो आवड आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मरे देवाचे माये संगाती तिच्या पोती भाग्यन जुजे भाग्यन धर्मदत्ता भाग्यन जुजे वास आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान तांकां वांटो दी तांची सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासनांक
जेजूच्या पुत्रांनी आमच्या बापाक मागणी करूया. आमच्या बापा सर्वेच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमचे पाप भोगोस, आनी आमकां ताणें पळोवन दिवं नाका. सर्वेस्पर आसूर वायटांतली आमकां निवार. दया करून येशवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमकां बरमशान उतरयता. तर आमकां तुज्या उदार काकुतीन सर्वांतली सुटय आनी सर्वांकांतांतली वाटाय. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतान म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कुशे प्रमाणे तुका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. जो येताय राजभर चलयताय सासणांच्या सासणान. सुमयाची शांती सदांकाळ तुमचे सगळे आसूं. एकामेकाक शांती. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटली आमच्या देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटली आमकां. आमच्या जिविता उदेशी बापाची वाखाणणी करून आमकां शिकयतलो जेजू आमचो सर्वंडार. हेच ताच्या जेवणाक आपयल्यान सुवात. गीत घेऊया नंबर R40. तुका
बसूया. सर्गींच्या बाप्पा, तुझ्या संस्कारांनी तूं आमकां नवो जीव आनी बळ दिताय. आमच्या सप्ताहीक लागून परतून आमी पडटा तेन्ना ह्याच बळान तूं आमकां दोन उबार आनी सांबाळ. असो ह्या पवित्र जेवणान आमकां मेळटा तो सोडणेचो फळ. आमचे जिणेचे चालींत आमी बगीचो आनी दाखयचो पळय. तुझ्या पुता जेजूचे नांव. आयसान दोन वर्सां एबणीचेर पुर्वेक प्रायरी आयज माडयेचो दीस. सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसूं. तुमचे दिसांत सर्वोद विदा देव बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालो. वचून याद क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांती तुमकां धाडटा. देवाची गीत घेवया नंबर K7.